मडगावचे माजी आमदार, गोयचे माजी विरोधी पक्ष नेते, माजी उद्योग मंत्री आणि जांकां लोकनायक अशी उपाधी मेळ्ळी ते गोयचे एक विजनरी लिडर अनंत उर्फ बाबू नरसिंह नायक हांची जन्मशताब्दी अंदू वर्सा 19 ऑगस्टार म्हणजे 19 ऑगस्ट 2026 सुरू जाता आणि ताजें कंक्लुडींग 19 ऑगस्ट 2027 जातलें. आता हे सेंटेनरी इयर सेलिब्रेट करपा खातीर बाबू नायकाचे जे वेल विशर आशिल्ले, तांचे जे फ्रेंड सर्कल आशिल्लें आनी तांची फॅमिली हांणी एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्या. हे कमिटीचे नांव आसा अनंत बाबू नरसिंह नायक बर्थ सेंटेनरी सेलिब्रेशन्स कमिटी. कमिटीचे अध्यक्ष गोयचे नामनेचे असे उद्योजक, फिलांथ्रॉपिस्ट श्रीनिवास उर्फ बाबा धेंपे हे आसात. वायस प्रेसिडेंट अवधूत बाब तिमलो, शिवानंद बाब साळगांवकार, अनिल बाब खवटो, उल्हास बाब वेर्लेकार, प्रोफेसर M.K. शेख, प्रवास बाब नायक, महेंद्र आल्वारीस, महेंद्र आळवे, प्रवीण कुमार गोसालिया, संजय पै रायतुरकार, वैकुंठ पै फोंडेकार, विवेक नायक, महेश नायक, सगुण अलायस दादा नायक, कन्व्हेनर विशाल पै काकोडे, सेक्रेटरी अनिल पै, जॉइंट सेक्रेटरी अतुल नायक, ट्रेजरर गौतम मेडलेकार आणि मेंबर्स ज्योतेन नायक, मंजुनाथ पै दुकळे, कपिल कारे, जॉन्सन फर्नांडीस, मुकेश सगलानी, राजू नांबिया, डॉक्टर बबिता आंगले प्रभुदेसाय, त्रिवेश आसगांवकार, आर्थूर डिसिल्वा, सुनील बिर्डीकर, श्वेता तुळशीदास कोरगांवकर, साबियो कुतिनो, अलिंदा रॉड्रिगीस, साईश पै पानंदीकार, झरीना अब्बास शाह, अवधूत कुडतडकार, रफीक मोहम्मद शेख, शशांक खरंगटे, राजेंद्र सावर्डेकार, डॉक्टर विनय आळवे, अभय मसूरकर, उमाकांत सावंत, सुहास कामत आणि विवेक कवळेकार असे म्हणजे सगळ्यांक रिप्रेझेंटेशन दिवन ही कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्या. आणि ह्या कमिटीचे चेअरमॅन बाबा आमचे मदीं हांगा आसात. तांचे बरोबर आर्टिस्ट महेन आल्वारीस, प्रोफेसर M.K. शेख, हेवटेन बाबू नायकाचो व्हडलो पूत पांडुरंग अलायस भाई नायक, कमिटीचो ट्रेजरर गौतम वेर्लेकार आणि कमिटीचो सेक्रेटरी अनिल पै हे आमचे मदीं आसात. हांव बाबा कडेन मागतां की ताणें आतां प्रेसाक संबोधीत करचें. आज आमची समितीची होदो नित्य तुम्ही समिती नेमली, जी नेमिल्ली आसा ती तुमकां वाचून दाखोवन दिल्ली आसा. ताजी पयली बसका जाली आनी बसका घेवपाचें एकूच कारण आशिल्लें की बाबा 19 ऑगस्ट 2026 हे जन्मशताब्दी जे हातून आमी पदार्पण करता, म्हणजे 100 इयर बिगिनींग बर्थ सेंटनरी सेलिब्रेशन 100 इयर बिगिनींग आणि ते 19 ऑगस्ट 2027 ताजें समर्पण जातलें, समाप्ती जातली. म्हणटकच जे बाबू नायकाचे जे चाहते आसा, वेलविशर्स आसा, हितचिंतक आसा, तांचे फॅमिलीचे जे जवळचे फ्रेंड्स आसा, तांकां सगळ्यांक दिसलें की स्वर्गेस्त बाबू नायकान इतले गोंयाक लागून काम केल्लें आसा. पॉलिटिकल लिडर म्हणत, समाजसेवक म्हणत, एक मडगांवचो आमदार म्हणत किंवा विरोधी पक्ष नेते आसतना कितलेशे ताणें विशय घेतिल्ले आसात. तशें उद्योग मंत्री आसतना कितलेशेच औद्योगिक क्षेत्रान आनी औद्योगिक धरण म्हणजे गोंयचे प्रगती जावची ह्या विशयान जी कितें कामां केल्लीं आसा ती समितीक दिसली की डॉक्युमेंट जावची म्हणून. आनी डॉक्युमेंट जावची हे एकूच कारणान की जो ताणें निस्वार्थीपणे काम केल्लें आसा आनी जी आपली तत्वां सांबाळून जो गोंयचो प्रोग्रेसाक ताणें हातभार लायिल्लो आसा ती फुडल्या पिळगे पर्यंत पावची होच ताजो हेतू आसतलो. म्हणटकच समितीचे आमी आज फिडबॅक घेतलो, तांचे कडल्यान जायतीं सजेशनां आयिल्लीं आसा ती आतां आमी फुडले थोड्याशा आठवड्यांनी एक ताका रिफायनमेंट दिवन आमी ती चालीक लायतली. म्हणजे वर्सभर प्रोग्राम करपाचे अशें आमचे कल्पना आसा आनी आमी आशा बाळगिता की सगळ्यांनी जे तांचे चाहते आसा ते सगळे हातभार लायतले म्हणून. हांव तुमकां थोडेशे जी सजेशनां आयल्या ताजी एक झलक दिवपाची प्रयत्न करता. एक म्हणजे लोकांक दिसलें की तांच्यांनी गोंयचे अस्मितायेचे राखण करपाक
आनी गोंयची अस्मिताय पाळपाक तशेंच कोंकणी भाशे विशयी जी ताणें चळवळ केल्ली आसा ती लोकां पर्यंत उगडकेक हाडची. कित्याक सध्या खूब डिबेट जाता जे गोवन्नेस कितें, गोंयची आयडेंटिटी कितें. आनी स्वाभावीक आसा प्रत्येक जो डिवेलप्ड स्टेट जाता, डिवेलप्ड रिजन जाता, थंय अश्यो गोश्टी येताच. ते गोंयकाराकूच न्हय बाकीच्याय राज्यांनी जाता. पूण आमकां दिसलें की जे बाबू नायकान जे तेन्ना पासून जे काम केल्लें आसा ह्या म्हणजे ह्या एरियेन जे म्हणजे गोवन्नेस आनी कोंकणी भाशा राखपाक तें आमी उगडकेक हाडचें. म्हणून ताका लागून 2-3 हे केल्ले आसा प्रकल्प. एक म्हणजे एक डॉक्युमेंटरी आतां तयार जाता, लोकनायक म्हणून डॉक्युमेंटरी तयार जाता. तातूंत तांचें काम लोकां पर्यंत पावचें अशें फॅमिलीक आनी बाकीच्यांक दिसलें. म्हणून तो एक प्रकल्प चालू आसा. दुसरो आमकां दिसलो की आर्कायवल मटेरियल जें मेळटा आनी विधानसभेन जें मटेरियल मेळटा तें सगळें स्टडी करून एक कोर ग्रूप फॉर्म करून ताजेर एक प्रकल्प जावचो. आनी तो निमणे वेळार जेन्ना 19 ऑगस्ट 2027 ते निमणे वेळार असो एक व्हॉल्यूम रिलीज करचो म्हणून. तांचें सगळें काम सारकें लेखीत जावन डॉक्युमेंट जावन तो बरे भशेन व्हॉल्यूम रिलीज करपाक. आतां हे 2 प्रोग्रामा भितर आमी बाकीचे प्रोग्राम करूंक सोदता. एक म्हणजे कम्युनिटी इनिशिएटीव प्रोग्राम्स जे शिक्षण क्षेत्रांत म्हणा किंवा आरोग्य क्षेत्रांत म्हणा किंवा स्पोर्ट्सान म्हणा किंवा सांस्कृतीक क्षेत्रांत म्हणा. जो आमी म्हणलें की कोंकणी विशयी तांकां खूब प्रेम आशिल्लें. कोंकणी भाशेन सांस्कृतीक कार्यक्रम करूं येता काय कितें हाजेरूय आमी म्हणजे चालू आसा आमचे कितें कितें येवजण आसा ती. स्कुलां पर्यंत वचचें, डिबेट करचें, क्विझां करचीं, कॉम्पिटिशनां करचीं ही आमची एक कल्पना आसा. आतां ताजेर सविस्तर आमी म्हणजे जशी डेट लागीं पावता ताजेर आमी प्लॅन तुमकां दिवंक पावतले. पण अशी जायतीं सजेशनां आयिल्लीं आसा आनी ती आमी म्हणजे आतां डिटेल वर्कींग करून ती चालनाक लावप कशी हे आमचेर विचार आसतलो. एक स्पेशल प्रोजेक्ट म्हणजे सगळ्यांक दिसलें की एक कॉमोमरेटीव स्टॅम्प रिलीज जावचो म्हणून, पोस्टल स्टॅम्प. ताका खूब काम लागता म्हणून आतांच आमी समितीन निर्णय घेतला की फाल्यां पासून ते कामाक लागपाचें म्हणून. कित्याक ते दिल्लीच्यान परमिशन येवन करचें पडटा. आनी तसो एक स्पेशल कवर रिलीज करचो. आनी तो 2027 जेन्ना जातलें निमणें फंक्शन तेन्ना तो आमी करतले अशें आमकां आशा आसा आनी कल्पना आसा. हाज्या भायर आमी लोकां कडेन मागता की जे कारण प्रेसाक आफोवपाचें आनी संबोधीत करपाचें इतलेंच कारण की लोकांकूय जर तर बरी कितें सजेशनां आसा म्हणजे जे समिती करूंक सोदता समाज कार्य कसलीय सजेशनां आसत जाल्यार लोकांनी आमचे पर्यंत पावोवची अशी आमची विनंती आसा. आमी तुमकां जे जनरल ईमेल दिवंक शकता जी लोकां पर्यंत पावोवन तुमच्या मिडियमांतल्यान आनी कितें बरी सजेशनां येत जाल्यार ती आमी वेलकम करता. आनी कितें आसा? हय, कन्क्लुडींग ओदो सांगिल्ल्या प्रमाणे जे आमी डॉक्युमेंट करूंक सोदता ते आमी एक कॉमोमरेटीव व्हॉल्यूम असो रिलीज करूंक सोदता. आनी ताचें नांव आमी दिलां तें अनंत इनफायनायट अशें म्हणून. तांचें नांव अनंत नरसिंह नायक, अनंत इनफायनायट अशें. आतां कीनोट स्पिकर आमी आफोवपाचो केला. तातूंत आज एक सजेशन आयलें म्हणटा तें डॉक्टर अनिल काकोडकराचें. कारण ते गोंयांत लिंक आशिल्ले मनीस. एक भारत सरकारान तांकां पद्मश्री, पद्मभूषण आनी पद्मविभूषण दिलां. आनी एटॉमीक एनर्जी हातूंत ते म्हणजे खरे तज्ञ आनी खरें म्हणजे टू अ लार्ज एक्सटेंट तांकां लागून एटॉमीक एनर्जी डिवेलप जाल्या. स्वताची टॅक्नॉलॉजी आमची गोंयची डिवेलप जाल्या, इंडियेची डिवेलप जाल्या अशें म्हणल्यार अतिताय जावची ना. तांकां आफोवपाचें आज समितीन एक प्रस्ताव मांडला. ते आमी आतां फुडें चालीक लागतले आनी तांकां जर तर सवड आसा जाल्यार तांकां हांगा हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव तुमकां नम्र विनंती करता की ह्या प्रोग्रामांक आनी आज आमी जो प्लॅन तुमच्या फुडें दवरला ताका तुमी सारकी प्रसिद्धी दिवची. आनी ताजो एकूच हेतू म्हणजे लोकां कडेन पावन लोकांचीय कितें सजेशनां आसा जाल्यार आमी ती म्हणजे आमच्या प्लॅनान निर्माण करून प्रयत्न करतले असो हांव आशा बाळगितां. ह्या दीस एक फॉर्मल प्रोग्राम आसतलो सांजचो. ताकाच लागून आमी आज डॉक्टर अनिल काकोडकराचें नांव आयलें तांकां आफोवन. आनी त्या दीस ते लोकनायक डॉक्युमेंटरी आमी रिलीज करूंक सोदता.
तो प्रकल्प अजून चालू आसा, अजून फिनिशींग लायनाचेर पावूना. आनी जे जनरल मडगांवाच करपाचें असो आमी ठराव घेतला, कित्याक तांचें मूळ घर मडगांव आनी तांचो सगळो जो लोक आसा वेल विशर तो जास्त करून सगळे गोंयभर आसा, पूण जास्त करून मडगांवां तांचे चड अटॅचमेंट आशिल्ल्या कारण ते मडगांवाच घेतले अशें आमी निर्णय घेतला. ना, गोंयभर करतले. थोडे प्रोग्राम मडगांवां जातले, थोडे बाकीच्याय कडेन करूंक अशें आज समितीन म्हणजे प्रस्ताव मांडिल्लो आसा की ते फक्त मडगांव पुरतेच जावचे न्हय, मडगांवां जावचेच, पूण आनी थोडे कडेन भागांनी जावचे. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.